नमस्कार इष्टानो. आत्ता एक ट्वीट पळयली हांवें. आमचे गोंयचे एकदम फेमस नामनेचे पत्रकार रिपोर्टर बाब किशोर नायक गांवकारान एक ट्वीट घातला. दिस न्यूली इमर्ज बिझनेस एंटिटी एट मोर्जीम गोवा नेम्ड एज एंटी सोशल गोवा. What type of name is this? It's one's prerogative to name his or her business as he wants, but antisocial? Need your opinion on this. Dr. Pramod Sawant, रोहन खावटे. आणि एक फ्लायर घातला. मोर्जेन एक एंटी सोशल नावाचे एक हे येयल्लेले आहा, कितें ते हॉटेलां बिटाला येता पळय तसली. आणि त्यांचो एक फ्लायर घातला. त्यांचे 1 डिसेंबराक कितें तरी व्हडलो प्रोग्राम आनी 2 डिसेंबराक व्हडलो प्रोग्राम जावपाचो आहा, तेजो ओपनिंग विकेंड म्हणून थंय फ्लायर आसा. तर हे जे एंटी सोशल जे आसा ते मोर्जे गांवान सर्वे नंबर 182/10 ह्या जाग्यार येयल्लेले आसा. आनी हे जे येयल्लेले आसा ते एअरपोर्टाची एंट्रन्स लॉबी आसता पळय त्या प्रकारचे स्ट्रक्चर आसा. तुमकां थोडे फोटोज दाखयता पळय. दर्याच्या सारके धडे कडेकूच येयल्लेले आसा. स्विमींग पूल बीन आसा भितर दर्या कुशीक. आनी सगळे मजेची गोश्ट म्हटल्यार हे सगळे मोर्जे ज्या जाग्याचेर टर्टल नेस्टिंग सायट आसा आनी सरकारान जो जागो जो बीच सायलंट झोन म्हणून डिक्लेअर केल्लो आसा त्या जाग्याचेर हे सगळे येयल्लेले आसा. आता ह्या ऑथॉरिटीन परमिशन दिला तेजे उपरांत हे हॉटेल येयला, स्ट्रक्चर्स येयला काय विथआउट परमिशन्स येयला ते अजून आमकां तरी म्हायती ना. अशें आयकून येता काल GCZMAचे थंयसर सायड इन्स्पेक्शन जाला. ते जो ओनर आसलेलो तो GCZMAक सुद्दां भितर सोडिना आसलेलो अशें आमी आयकलां. काल कोर्टानूय ह्या विशयाचेर चर्चा जाल्लेली आसा आनी कोर्टान डायरेक्शन दिला GSPCB आनी GCZMAन अर्जंटली हेजेर एक्शन घेवची म्हणून. पूण आतां GCZMA आनी GSPCB न्यू इयरा पयलीं एक्शन घेतली काय ना ती पळोवया. कित्याक हे सगळे सेटअप न्यू इयराचे मार्केट टॅप करपाकूच येता. न्यू इयराचो तेंचो बिझनस जालो काय मागीर ते हरशीं म्हणून आपुणूच काडपाचें आसता. पूण मागीर आमची सरकार कितें म्हणटा, आमी काडले ते धंदो जालो न्हू तेंचो, ते तितलेच टायमाक येयल्लेले आसता. लोकांक मुर्खान काडपाचें बंद करा तुमी. तेजे आनी एक तुमकां लोकांक मुर्खान काडप हें चल्लां तें आनी एक तुमकां सांगता. ती जी प्रॉपर्टी आसा सर्वे नंबर 182/10 सुमारे 3430 स्क्वेअर मिटर. नेम ऑफ द ऑक्युपंट एज पर फॉर्म 1 and 14 कुलदीप सिंग दलाल म्हणून नांव दाखयता. आनी हो जो बाब कुलदीप सिंग दलाल जो आसा पळय तेजो WhatsApp DP जर आमी पळयत जाल्यार हे पळय अशें आसा. एंड बाब किशोर नायक गांवकाराक आतां हांव हो प्रश्न विचारपाक सोदता. तुमी जेंकां हो प्रश्न घातला म्हाका दिसना तेंकां कितें वायट बीन दिसता आसतलें. थंय थोडे अशें मातशें बोल्सां बिल्सां गरम जाली काय मागीर एंटी सोशल गोवा कित्याक गाळयो सुद्दां घातल्यो गोंयाक जाल्यार तेंकां मागीर फरक पडना. कित्याक संपूर्ण म्हणून जे गाजयतात आनी मागीर आमची शेतां बितां काडटा आनी बिल्डिंगो बांदपाक दितात पळय हेंकां आनीक लायकी अशें दिसना. तेंकां सिरियसनसूच ना. लायकी मागीर सिरियसनस ना, इंटेन्शन ना तेंकां. कॉम्पिटन्साचो प्रश्न मागीर येता जेन्ना इंटेन्शन आसता पळय आनी जायना जाल्यार वेगळो विशय. तेंकां इंटेन्शनूच ना हें सगळें करपाची. तेंकां गोंयचो स्वाभिमानूच ना. तेंकां फक्त आपली बोल्सां कशी भरता इतलोच प्रश्न आसा. म्हणून हें सगळें गोंयांत चल्लां. दुर्दैव गोंयचें हें की जी सरकार गोंयकारांक लागून आनी गोंयाक लागून वावुरपाक जाय आसलेली ती फक्त कशी दुसऱ्यांक गोंय काडून भाड्याक घालूंक मेळटा पळय तितलोच पळयता उद्देश. तितूंतल्यान आमकां कितें सुट्टा न्हू तेंच चल्लेलें आहा. सो हांगासर कशें दलाल एका फोटवान आसा दिसता पळय मिस्टर दलाल आनी आमचो CM बाब. आनी जेन्ना किशोर नायक गांवकर बाब तेंकांच प्रश्न घालता. आमी आतां उत्तराची वाट पळोवया तर CM बाब कितें उत्तर दिता हेजेर तो.
आनी ह्यो स्ट्रक्चर न्यू इयराचे ते फंक्शन्स हेंचे प्रोग्राम्स इव्हेंट्स जावच्या पयलीं बंद पडटा काय इव्हेंट बीन जातो कोणी सगळो धंदो जातो कोणी तेंची जोड जातो कोणी मागीर तुमी क्रेडीट घेवपाक येतले आमी काडले ते म्हणून सांगपाक लोकांक मुर्खान काडपाक ते आमी पळयता पळोवया आमी पूण तुमच्या फाटल्यान आमी लागतले ह्या सरकारा फाटल्यान लागतले तुमी सरसकट सगळ्यान मुर्खान काडूं शकना विचार करया सगळे जाण भावानो आनी भयणीनो देव बरें करूं